आज आमी हंगासर आयले ते की आमची थिवी म्हणजे थिवी सिरसय पंचायत जी पडटा त्या सिरसय पंचायतीन एक आमचो एक बरोसो डोंगर आसा थंय आनी त्या डोंगराचेर असोळा पंचायत जी आसा पळय ती MRF शेड घालता मटेरियल रिकवर फेसिलिटी MRF शेड घालता थंय आनी त्या MRF शेडीच्या एक 300 मिटर जवळ जवळ 300 मिटरच्या हेका थंय लागींच आमची एक एन्सेस्ट्रल अशी झर आसा त्या झरीचें नांव जाणा कोणशी झर म्हणून आनी ही झर खूब तेप करून थंयच आसा झर सो हो MRF शेड जी फाल्यां सकाळी जर थंय जर एक जाल्यार ती आमच्या कोणची जी झर आसा त्या झरीक खूब आमचे वॉटर कंटेमिनेट जातले थंय कचऱ्याचो प्रॉब्लम जातलो आनी आतां जावच्या पयलीं थंय कचरो खूब आजून उडयल्लो आसा थंय एक गजाल इम्पॉर्टंट गजाल म्हणजे असोळा पंचायतीन जी MRF शेडी खातीर जी सगळ्यो जे पर्मिशन घेतिल्ले आसा ते सर्वे नंबर 93 घेतिल्ले आसा आनी ती जी बांदता पळय ती प्रॉपर्टी जावन आसा 19/1 ती प्रॉपर्टी पडटा सिरसय कुमट्यातीन सो हे पासून आमी जेन्ना ISLचो रिपोर्ट येयलो त्या ISLच्या रिपोर्टा प्रमाणे आमी तांकां सांगलें की बाबा ही प्रॉपर्टी आसा ती सिरसय प्रॉपर्टीन पडटा त्या प्रमाणे आमच्या पंचायतीन तांकां स्टॉप ऑर्डर काडली स्टॉप ऑर्डर तेंच्यांनी न जुमानता तेंच्यांनी तरी तो प्रोजेक्ट जो आसा पळय तो तेंच्यांनी चालू दवरला आनी तो कंप्लिशनाक येयल्लो आसा आमकां जाय की फाल्यां सकाळी हे फूल येदो व्हडलो तो दोंगर जो आसा पळय त्या दोंगराचेर सगळो कचरो थंय येतलो आनी ते MRF शेडी खातीर आमच्या ह्या झरीक खूब प्रॉब्लम जावं शकता त्या खातीर आमकां जाय तो शिफ्ट केल्लो एक सगळ्यांत व्हडली गजाल म्हणजे सिरसय आमची कुमदत जी आसा तेन्ना आमकां ISLचो रिपोर्ट जेन्ना येयलो जी सांगता की ते लँड एंड सर्वेचो रिपोर्ट सांगता की ती प्रॉपर्टी जी आसा ती आमच्या हितून पडटा हेंच्यांनी परमिशन घेतला 93/1 आनी बांदता 99 म्हणजे सिरसय पंचायतीन बांदता तेन्ना सिरसय कुमदादीन आमची प्रॉपर्टी डॅमेज करता म्हणटा तेचेर सूट घातलो प्लस आमी गांवच्या वतीन आमचे गांवचे जे विलेजर आसात तेंच्यांनी NGTक वचून NGTक अप्रूव जाले आनी NGTनी तेजेर आतां कारवाई करपाची चिंतला आनी तेंच्यांनी तेजेर कमिटी काडल्या ऑलरेडी काडल्या ऑर्डर पास करून आनी कुमदादची जी आसा पळय ती तेंच्यांनी कुमदादीन आपले सूट घातलेलो आसा आनी ह्यो मॅटर जो आसा सब ज्युडिशियल आसा तुम्ही लोकल आमदाराक बी तुम्ही सांगले हय हे जेन्ना पळय जेन्ना अजून तेन्ना ते कामूच चालू जावंक नासले तेन्ना आमकां कळ्ळें गांवकारांक जेन्ना कळ्ळें की बाबा हांगासर कितें तरी जाता म्हणून आनी तेन्ना प्रॉपर्टी कोणाची ती पसून आमकां खबर नासली तेन्ना आमी लोकल एक 300-350 लोकांचें रिप्रेजेंटेशन घेवन आमी लोकल आमदारा कडेन गेले तेंकां सांगपाक पूण तेंच्यांनी तेजेर व्हडलो फुडलो आमकां चड आमकां तेंच्यांनी एंटरटेन करूंक ना तेज्या खातीर आमकां फुडें वचचें पडलें तुम्ही हो इश्यू न्हू ग्रामसभाक काढिल्लो ग्रामसभाक कितें रेझोल्युशन बीन घेतला हाजेर ग्रामसभाक रेझोल्युशन घेवन आमी एक व्हडलें एज्युटेशन केल्लें हेजेर एज्युटेशनूय जाल्लें फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यान हेजेर व्हडलें एज्युटेशन जालें जवळ जवळ 1700-1700 लोक सुमार थंय येवन तेंच्यांनी प्रोटेस्टूय केल्लो की हो आमकां नाका म्हणून आनी प्रकल्प येता खबर आसा तो खंयच्या जमनी येता कोमनीदात जमीन कोमनीदात जमनी कुमदत जमनीन येता प्रकल्प आनी जेन्ना सिरसय कुमदतीन येता तेन्ना सिरसय कुमदतीन हें कळ्ळें की बाबा हो प्रकल्प जो आसा आमच्या प्रॉपर्टीन जाता म्हणून तेन्ना कळ्ळो जेन्ना ISLचो रिपोर्ट येयलो पळय तेन्ना कळ्ळें ISLचो रिपोर्ट सांगता की बाबा ती प्रॉपर्टी आमच्या हितून पडटा म्हणून तरी आसतना म्हणून ते आयकनात तेन्ना पंचायतीन स्टॉप ऑर्डर काडली तेंकां पंचायतीन स्टॉप ऑर्डर काडल्या बरोबर तेंच्यांनी ते पासून आयकूंक ना की तेंच्यांनी परत रिप्लाय केलो की यू आर नॉट द ऑथॉरिटी टू स्टॉप द वर्क म्हणून सो काम स्टॉप करपाक तुमकां ऑथॉरिटी ना म्हणून तेंच्यांनी परत आमकां रिप्लाय केलो पंचायतीक रिप्लाय केलो म्हणटकूच त्या खातीर कुमदतीन आपलें काम केलें कुमदतीन तेंचेर सूट घातली आतां कितें डिमांड कितें तुमचो आमचो डिमांड असो आसा की पळय एक तर तेंच्यांनी प्रॉपर्टी आमची कुमदतची प्रॉपर्टी आमची तेणी डॅमेज केली दुसरी गजाल ही जी झर आसा पळय ती आमकां झर खूब इम्पॉर्टंट आसा ही झर एक आनी 2 वर्सांची न्हय हे झरी खूब वर्सां जाली आनी ती झर तुमी जर तुमी पळयशात तर आतां कोणाकूय गुगल पासून मारशात ती कोणशी झर म्हणटा पळय ती तुमकां मेळटा डायरेक्ट आनी ही झर जी आसा पळय ती एका लेवलाचेर वयर आसा दोंगरार आसल्या कारणान तेजे 300 मिटर पासून ना ती 300 मिटर पासून तेन्ना ती झर इतके वयर आसल्या कारणान ती उदक कंटमिनेट जावपाचे खूब चान्सीस आसा आनी MRF शेड म्हणून म्हाका तुमी जर आतां डायरेक्ट पळयशात जाल्यार असनोळा जो गांव आसा तो टोटल सकयल पडटा आनी असनोळा जो थंयच्यान जे आसा सद्या तेंच्यांनी तो MRF मारला पळय जवळ जवळ 2-2.5 किलोमिटर पयस आसा थंयच्यान ते कचरो थंय हाडून उडयतले थंय ते सेग्रिगेट करतले तेजे आनी मागीर हे करतले मागीर ते कितको प्रॉब्लम जातलो तो चिंता तुमी स्लोपींग एरिया आसल्या कारणान तो सगळो हे जातलो आनी आमी जो रिपोर्ट केला त्या प्रमाणे आमच्यो बायो हे ज्यो गांवांत ज्यो बायो ज्यो आसा पळय सगळें उदक कंटेमिनेट जातले सो आमचो डिमांड असो आसा की तो तुमी शिफ्ट करचो आमी ताका ओपोजिशन करिना तुमी तो प्रकल्प तुमच्या हितून शिफ्ट करचो कित्याक जर तर तुमकां 93/1 जर तुमकां ती हे दिला जाल्यार तुमी थंय बांदचो न्ही तो तुमी लोकांच्या प्रॉपर्टीन हाडून बांदूंक शकना ग्रीन ट्रिब्युनलान कोण गेला आनी कितें ऑर्डर दिल्या ग्रीन ट्रिब्युनलान ग्रीन ट्रिब्युनलान आमचे गांवचे जे आसा पळय तेंच्यांनी तेच ग्रीन ट्रिब्युनलान गेल्यात आनी तेंच्यांनी ग्रीन ट्रिब्युनलान अशी ऑर्डर दिल्या
की एक तेंच्यानी तीन रिप्रेजेंटेटिव जे आसा पळय हेजे तेंच्यानी तेंकां अपॉयंट केल्यात आनी तेंच्यानी तीन विका भितर तेंच्यानी तेजो वे दिवचे म्हूण सांगला सर्वे करून. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड बायोडायवर्सिटी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड बायोडायवर्सिटी आनी एक मेंबर तेंकां पार्टी केल्ली आसा सगळ्यांक. जाले ते इन्स्पेक्शन जावपाचे ना जावंक ना अजून ते जावपाचे आसा. थँक्यू. सो तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव मनोज हळदणकर.